वॉर्ड नंबर 13 ह्या वाड्यार सार्वजनिक गणपती संस्कृत ट्रस्ट जाल्लेली आसा। फाटल्या ह्याच वर्सान ट्रस्ट जाल्लेली आसा आनी खूब म्हाका बरें दिसता सांगपाक घरचो वाडो आनी ह्या वाड्यावयले लोक जावन आसा आजो बापूय हांव तशेंच ह्या वाड्यावयले प्रत्येक मनीस जेंच्यांनी फाटले 15 वर्सां ह्या सार्वजनिक गणपती करपा खातीर सगळ्यांनी आपलो एफर्ट्स घालून ह्या लेवलाचेर हाडलेले आसा। आमकां पळोवपाक येता बरें सुंदर डेकोरेशन बॅकड्रॉप एंट्रन्स सगळे व्यवस्थीत जाल्लेले आसा। हांव तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करूंक सोदता आनी हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की जशे 15 वर्सां करीत आयलेले आसा इतले सक्सेसफूल जाल्लेले आसा इतले फेमस जाल्लेले आसा की हांगा लोक जशे भरपाक लागता महाप्रसाद जे आसा जाता एक फावटी सांगला तशें जेवण सुद्दां शेटयान सांगला तशें लोक इतले भरता तितून एकदां म्हाका याद येता की एकदां जेवणूय सोंपलेलें आसलें सो तितून कळपाक येता की हे इतले सक्सेसफूल जाल्लेले आसा आनी जशे आमी फुडें वयता फुडली पिढी जी आसा तांकांय हे शिक्षण दिवन अशेंच तेंच्यांनी हे सार्वजनीक गणपती हांगा करचे आनी हे ट्रेडिशन जे स्थापन केलेलें आसा ते चालू दवरचें म्हणून म्हाजे मागणी आसा।